आयले वार हांवें अनुभव केल्ले एक ल्हानशी 2 गणितां जी तुमच्या सांगात हांव वांटूंक आशेतां. ही गणितां भोव ल्हान जावंक पुरो, पूण हातूंत आमकां एक चिंतूंक जायतो प्रभाव घालता आनी गूंड चिंताप हातूंत आटापून आसा. साबार जाणांनी आमी चिंतचें आसा. दान म्हळ्यार कालें या चॅरिटी म्हळ्यार कालें. हर एकल्यांनी सडावत जावन चिंतचें आसा. दान म्हळ्यार आमी खाली पयशे दिवचे म्हणून खंय इगर्जेक हॉलाक या खंयच्याय बऱ्या कामाक आमी दान दिवचें, या दुबळ्यांक आमी कालें कॅश दिता या तांकां पयशे धाडटा आमी दान केलें या चॅरिटी केलें म्हणचें आसा. पूण आमकां साबार फावटी कळीत ना की केवल दुडव दान श्रेष्ठ दान न्ही. केवल दूड दिवनूच एकल्यान दान दिवचें म्हणून ना, पूण दान विविध रितीन दियेत. तें हांवें ती पळयली एक ल्हानशी 2 गणितांत. आमकां सगळ्यांक गोत्त आसा तातूंत कांय विशेशता ना, पूण आमकां एक चिंतूंक अवकाश दिता. एक ल्हानशी करणी कशी आमकां खुशी करूंक पावता, तशेंच आनी एकल्याक खुशी करूंक पावता. हें बारी इम्पॉर्टंट. हांव दुबय गेल्ल्या वेळार पयले फावटी असलें एक गणीत पळयलें. एका म्हज्या फ्रेंडाच्या घरा तांणी म्हाका आपयल्ल्या वेळार थंयसर हांव सांजेर जेवणाक गेलो आनी त्या कॉरिडॉरार वॉक करून ताज्या फ्लॅटाच्या लागीं बागलाक येताना ताज्या मुखल्या फ्लॅटाचेर म्हळ्यार बैल्यान एक सुबीत करून एक ल्हानशी बास्केट सजयल्या आनी तातूंत बरी करून सुबीत करून सजयल्या आनी तातूंत एक 4-5 उदकाचे बोटले दवरल्यात आनी एक 2 ज्यूसाचे बोटले दवरल्यात आनी एक कालें एक पिवूंची थोडे बोटले दवरल्यात ज्यूसाचे आनी उदकाचे. आनी तातूंत वयर बरयलां दीस इज फॉर डिलिव्हरी बॉयज म्हणून. दीस इज फॉर डिलिव्हरी बॉयज म्हणून. तें हांव एक घडी पळोवन थंयसर फोटो काडटा म्हणून चिंतलो, बट थंयसर प्रायवेसी खातीर हांवें फोटो काडूं ना. पूण हांवें विचारलें हें कालें गे म्हणून. ताका तो म्हणटा फाटल्या 6 म्हयन्यांनी त्या घरच्यांनी मुखार एक बास्केट सजोवन तातूंत उदकाचे बॉटल आनी हें दवरल्यात. कित्याक म्हळ्यार दुबयंत मस्त गरम आसल्या वेळार डिलिव्हरी बॉयज विविध कारणां खातीर ती फ्लॅटाक येतात. एक जावंक पुरो झोमॅटो आनी स्विगी आमी हांगा म्हणटा थंयसर मस्त फूड डिलिव्हरी करचे कंपनी आसात. तशेंच सुपर मार्केटींत डिलिव्हरी बॉयज येतात, या एमेझॉनांत या दुसऱ्या हाचेर डिलिव्हरी बॉयज येतात. ते थकोन येतात. तांकां पाप थोडे फावटी जोर तान लागली आसता. देखून त्या फ्लॅटाच्या त्या अंतू त्या फ्लॅटाक मात्र न्ही, त्या सगळ्या कॉरिडॉरार वॉक करतना त्या सगळ्या फ्लोरांत कोणाक कितें जाय जाल्यार कोणूय डिलिव्हरी बॉयन येवन तें उदक काडून पिवन वशेत. कितलें एक आपुरबायेचें चिंताप. हें म्हाका बारी एक खुशी दिवंक लागली. कित्याक म्हळ्यार हांवें तसलें खंयी पळोवना. आमी थोडे फावटी डिलिव्हरी बॉय आयले म्हणटना इवन डोरी समो ओपन करना, काण घेवन डब्बा डोर घालून जाता. तांकां थोडे मस्त जाण तांकां काले म्हणून एक टीप दितात, पयशे दितात या टिप्स दितात, पूण आनी थोडे खंय दिनात. पूण हांगा ती कालें करतात की म्हळ्यार तांकां अर्थ करतात. म्हळ्यार थंय वताक आयल्यात बिरमो तांकां तान लागल्यात आसतले, ती इसारूंक लज येतात या इसारूंक खावज येतात जावंक पुरो, तसल्यांक उदक आनी ज्यूस थंय दवरले. तें एक गणीत. आनी एक गणीत हांवें पळयल्लें आसा. रिसेंटली हांव माहे गेल्लो. माहे आमच्या पांडिचेरी पडटा तें केरळाच्या बॉर्डरार. थंयसर वेताना एक केरळा आमी पास जाताना म्हाका करेक्ट जाग्याचें नांव गुर्तुना. थंयसर खांजा घाटच्या उपरांत भोवशें म्हाका दिसता. थंय एक 12 वरां इतल्याक आमी हॉटेलांत एक च्या पिवंक म्हणून रावल्या. पूण थंय वचून पळयतना टेबलार कालें जालें की म्हळ्यार पॅकेट हें करतले, जेवणाचें पॅकेट रेडी करतले वेटर्स पुरा. जेवणाचें पॅकेट पळोवन हांव एक अजापलो. कित्याक म्हळ्यार इतलें शीत आसा तातूंत आनी तातूंत सांबार आनी एक कालें आयटम आसा ते पॅक करून दवरनासात. इतलें शीत म्हाका बारी एक सरप्रायज जालें. म्हळ्यार एका हॉटेलांत इतलें शीत दितात की इतलें एका मनशाक जेवंक जाता गे म्हणून. देखून स्लोली ताजे कडेन विचारलें, तो भुरगो आहलो काम आसो गी ओनर गी गुर्तुना, ताजे कडेन विचारलें हें खालें कोणाक जेवण तुमी रेडी करतात, खालें म्हणूंक लागले. ताका तो म्हणूंक लागलो हें एका जेवणाक आमी 60 रुपीज चार्ज करता, पूण हर एकल्यांक आमी इतलें शीत वाडिना, पूण आमकां एका दिसाक दनपारां एक 75 वर्कर्सांक जेवण धाडूंक आसा. आनी देगेचें तांणी बिल्डींग दाखयलें आनी थंयसर कन्स्ट्रक्शन काम चलता आनी त्या कन्स्ट्रक्शन कामांत दनपारांचें जेवण 75 लेबरर्सांक आमी सप्लाय करचें.
आमी नॉर्मली एक ताजें हाफ आयिल्ल्या कस्टमरांक हाफ दिवन कितें बरो आसा तें दिता आनी 60 रुपीज चार्ज करता. पूण त्या खांब्याल्या खातीर आमी ते डब्बल करता. कित्याक म्हळ्यार सकाळीं जावन दनपारा पर्यंत ते मस्त हार्ड वर्क करून भुकेवन आसतात आनी 75 एकच एक मनीस एक शीत समेत सोडना. सगळे बऱ्यान तो जेवता आनी तें पळोवन आमकां इतली खुशी जाता की आमी हर एका दिसा इल्लेले सड वाडता शिवाय आमी उणें वाडिना या ताका सड चार्ज करिना. म्हाका बारी खुशी जाली. ल्हानशें घडीत मोगाचें न्हू आनी तुका व्हडलें कांय करिचें म्हणून ना. पूण तें केल्ल्यान त्या हॉटेलाच्या ओनराक त्या चिंतल्ल्या मनशाक कितली खुशी आसतली न्ही. आनी तितलीच खुशी त्या कामगारांक आसतली. नाजाल्यार त्या कामगारान धुवन जेवण हाडिचें पडटा तांकां पोट भरून जेवंक. कित्याक म्हळ्यार तांकां भूक आसा. आज साबार कडेन कितें जालां गे म्हळ्यार जे कोणाक भूक आसा तांकां खावंक ना आनी कोणाक खावंक आसा तांकां भूक ना ही गजाल जाल्या. पूण हातूंत तांणी एक वर्तें एक डीड म्हणटा आमी तांणी केलां. ह्या दोनाय गणितांनी म्हाका चिंतूंक गेलें तें कितें गे म्हळ्यार दुडवादान श्रेश्ठ दान न्हय. थोड्यांनी म्हणचें आसा तें बिलकूल न्हय. आमी अन्नदान म्हणटा, रक्तदान म्हणटा, आनी कांय दान श्रेश्ठ दान म्हणटा आनी थोडे दुडवादान श्रेश्ठ दान म्हणलें आमी आयकलां. दुडू आसल्ल्यानी खंडीत जावन दान करी जे दान करतात ह्या विशयान 2 उतरां नात. पूण आमी आनी एकल्याच्या लायफांत डिफरन्स हाडिचें जाल्यार फकत दुडू दिवन पयशे दिवनूच आमी तांकां खुशी हाडिचें म्हणून ना. एक ल्हानशें आमकां आमचो मोलादीक टायम आसा पळय थोडो आमी गरजेवंता खातीर स्पेंड करतना तांतूं आमकां खुशी जाता, तांकांय खुशी जाता आनी तेंय एका तराची चॅरिटी वर्क जावन आसा. तेंय एक दान जावन आसा अशें हांव चिंतां. आनी आमचें टॅलंट आज जायते टॅलंटेड आमच्या सांगात आसात आनी तांणी सपोज एका आश्रमाक वचून एका बऱ्या सिंगर्सांनी एक दोगांनी मेळोन तांकां जर तर एक ल्हानशें कॉन्सर्ट फ्री जावन केलें जाल्यार तांकां कितली खुशी जायत. सो असलें आमचें टॅलंट जावंक पुरो, आमचो टायम जावंक पुरो आनी आमचें ट्रेजर म्हळ्यार दुडू या दुसऱ्या खंयची संपत्त म्हणटात आमी तें जावंक पुरो. तें दिल्ल्यान ती आमी चॅरिटी देखून भोवशा ही 2 गणितां वरवीं आमी कांय ना कांय तरी इल्ले म्हणी आमी मोतीक एक नवें चिंताप हाडलें अशें म्हूण हांव चिंतां.